अध्यक्ष आणि आमचे विरोधी पक्ष फुडारी येणाऱ्यांनी नेहरूच्या फोटो हात आणि फुलां ओपून तांकां आर्गां ओपची. गोंयचो जवाहरलाल नेहरू कडेन गोंय स्वतंत्र जावचे पयलीं पासून बरो संबंध आशिल्लो. जरी ते गोंयांत येवून नाशिल्ले केन्ना तरी पूण देश स्वतंत्र जातकच जवाहरलाल नेरून सगळ्या जगाक एक उतर दिल्लें की गोंयांत जी संस्कृती आसा पूर्व आणि पश्चिम संस्कृत्यो एकट्या आयिल्ल्यो आसा आनी ताका लागून गोंयची एक वेगळी संस्कृताय आसा, तांचें एक वेगळेपण आसा. आनी जेन्ना गोंय स्वतंत्र जातलें तेन्ना आमी गोंयची ही अस्मिताय, गोंयचें वेगळेपण, गोंयची वेगळी भास आमी सांबाळून दवरतले हें उतर जवाहरलाल नेरून 1956 सबंद देशाच्या म्हणजे संवसारात जे फुडारी आसात त्या फुडाऱ्यांक दिल्लें. आनी देखून जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना काँग्रेस पक्षान म्हणजे AICC गोंयचे बद्दल एक धोरण आपणायलें. तें धोरण म्हळ्यार गोंयांत संघ प्रदेशाचो दर्जो दिवप आनी ताची उदरगत करप आनी जेन्ना योग्य वेळ येतलो तेन्ना ताजो फुडार थारावचो, गोंयकारांनी थारावचो. ही अखिल भारतीय काँग्रेस कमिटीचें धोरण आशिल्लें. आनी त्याच प्रमाणे जेन्ना गोंयांत गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीची स्थापणूक जाली 1963 वर्सा तेन्ना गोंयच्या काँग्रेसीन अखिल भारतीय काँग्रेसीचें धोरण आपणायलें आनी तें धोरणच ह्या गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन फुडें व्हेलें. आनी तें धोरण म्हळ्यार कितें? तें धोरण अशें की काँग्रेसची वेगळी अस्मिताय, गोंयची वेगळी अस्मिताय आसा, वेगळेपण आसा, गोंयची भास कोंकणी हें धोरण जे AICCन मानून घेतलें तें धोरण गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन फुडें व्हेलें. आनी आज जर आमी वेगळे राज्य म्हणून ताची फळां आमी जर भोगता जाय जाल्यार ताचें सगळें क्रेडीट तें पंडीत जवाहरलाल नेहरूच्या दूरदृश्टीक वता. ताणें तें केल्लें त्या वेळार ताणें सांगिल्लें तें धोरण आपणायलें म्हणून आयज गोंय वेगळें रावपाक शकलें. कोंकणी घटनेच्या 8व्या परिशिश्टांत वचपाक शकली, कोंकणी साहित्य अकादमीची मान्यता मेळपाक शकली आनी कोंकणी गोंयची राजभास जाली. हें काँग्रेस पक्षाचें धोरण जावन आसा गोंयांत. आनी म्हाका दिसता दर एका काँग्रेसच्या वावुरप्यान फुडाऱ्यान काँग्रेस पक्षाचें हें धोरण जें आसा तें धोरणाक अनुसरूनच वागणूक ताणें आपणावपाक जाय. आताचे हे घनिष्ठ संबंध राजकीय, आमच्या ट्रम्पाचे आणि मोदी साहेबाचे राजकीय संबंध, त्याका धोरण ना. पण पंडित जवाहरलाल नेहरू आणि जॉन केनेडी एक जगान शांतता मागपी, एक शस्त्रहीन क्रांती जावची, जे आमच्या महात्मा गांधीचे धोरण आसा, शस्त्रहीन क्रांतीचे जनक म्हणतात त्याका, तेणी जे धोरण फुडें सरलें 27 ते फुडें वयचे हेच्या खातीर त्या वेळार
जॉन केनेडी आणि पंडित नेहरू झाले आणि म्हणून त्यांना जागतिक शांतीदूत ही पदवी मिळली. त्यांचं प्रत्येक धोरण, जावं परराष्ट्र धोरण, जावं आर्थिक धोरण, जावं औद्योगिक धोरण, जावं कृषी धोरण, या भारताची सर्वांगीण उन्नती करपासारखी असली. पंडित जवाहरलाल नेहरू का श्रीमती इंदिरा गांधी का राजीव ह्या तिघाय महान नेत्यांचे आमच्या गोव्याचे खूप उपकार असतात. आमकां जशें तेंच्यांनी सार्वमताचो कॉल घेवन दिलो, आमकां जशें घटक राज्याचे कॉल दिलो आणि त्यांनी आमकां कोंकणीत 8व्या परिश्ठात घालपाचे हे दिले, हे सगळे श्रेय केवळ ह्या महान नेत्यामुळे झाले. अशा वेळार आणि उलोवपाचे जास्त घेयना, पण भारताची सर्वांगीण उन्नती करणाऱ्या या भारताच्या आधुनिक भारताच्या शिल्पकाराक हांव हाचें नमन करता. Having IITs to the All India Institute of Medical Sciences, which is the medical fraternity and medical requirements, to agriculture, and even looking future to space, ISRO, and so many things which have been laid down, on which our nation not only rose to fame, but also our nation in international relationship was recognized as very, very important player. And that is how India gained its respect, India gained its stature, and his love for children, knowing that the children are the future of a nation, they are the cornerstone of a nation, and that is why he loved the children and everyone loved him. And that is why we commemorate this day. I will not give an entire lecture on what he has done because it will run into hours and probably we may have a fat book written on his achievements. But suffice it to say that he is one person whose name, whose image, his contribution cannot be erased. Whatever anybody tries to do, the contribution of him with the Congress party for our nation will live on and we will remember him forever. एम्स म्हणू नाका, इस्रो म्हणू नाका, IIM म्हणू नाका, IIT म्हणू नाका, सगळ्यो तांणी सुरू केल्यो आनी आयज तरी आमचो देश इतलो मुखार पावला फकत बिकॉज कित्याक तांणी ही बुन्याद तांणी घातली. कोणूय कितें म्हणू जें तांणी करून दाखयलां देशा खातीर आनी जगा खातीर तें आमी कोणाच्यान विसरूंक जायना. 1956 पर्यंत 14 नोव्हेंबर आहा तो विसवेर कोत्ताल्यात, पूण मागीर तांणी 14 सुरू केलो आनी हाजो फकत एकूच इंटेन्शन की आमचे भुरगे पयस सरचे. तेन्ना हांव मागतां ताचे चिंते प्रमाणे आमचो काँग्रेस स्ट्रॉंग जावचो आनी हे मुखार आमचो देश जो आसा तोय तांची सपने प्रमाणे मुखार पावलां मारल्यार पुरोत म्हणून. इकॉनॉमिक स्तराचेर ही मिक्स इकॉनॉमी हाडली, राजकीय स्तराचेर नॉन अलायन्ड मुवमेंट हाडले आनी म्हणूनच जगाक आज स्थैर्य जालें. नाजाल्यार दर दिसा नवी लढाई आमकां पळोवपाक मेळपाची. गरिबी विरुद्धची लढाई ही सगळ्यांत मोठी लढाई, अशिक्षितपणाची लढाई ही सगळ्यांत दुसरी मोठी लढाई, सायंटिफीक टेम्पर लोकांक आसचो म्हणून तेणें केल्लें काम अशेंच अद्वितीय काम आसा. आनी म्हणूनच त्याच्या नावान जो शब्द आसा जवाहर म्हणून, जवाहर म्हणजे ज्युवेल, एक प्रकारचे रत्न. आणि नावान स्वभाचे व्यक्तिमत्व जर कोणाक लाभले तर पंडित जवाहरलाल नेहरू व्यक्तिमत्व लाभले. म्हणून खऱ्या अर्थान पंडित जवाहरलाल नेहरू ही सांगतन की रतन है अशा शब्दान हांव तांचो उल्लेख करीन. Pandit Nehru was known for his scientific temper, as said by आमचे भाई खलाम. And science was his dharma, and he used various tools of technology to eradicate problems of poverty, problems of upliftment of the poor. आणि त्या वेळार it was not easy, as said by Carlos, for the transition from we being ruled by the dictator to democracy. पण म्हाका दिसता की his values of concern, his values for inclusiveness of India, सगळे देशाचे सगळ्या नागरिकांक एकठांय दवरपाक आमचे कॉन्स्टिट्यूशन स्थापीत जालें. आमची जी फाउंडेशन जे आहे, वेरियस इन्स्टिट्यूट्स जावं NIT, IIT, ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्स, LIC, NIO, हे सगळे जे पण इन्स्टिट्यूट जाले, these were
द विजन ऑफ आर पंडित नेहरूजी. आणि खास करून ही वॉज अ स्कॉलर, ही वॉज अ डिप्लोमॅट, अ ग्रेट फिलॉसॉफर. आयचे तेगेले दोन्ही बुक जावं डिस्कवरी ऑफ इंडिया, ग्लिम्पसेस ऑफ द वर्ल्ड आर स्टील बेस्ट सेलर्स टील टुडे. जे विजन आमचे पंडित नेहरूजीचे आशिल्ले, खास करून गोंयकारांक एक स्पेशल आयडेंटिटी दिवपाक, खास करून ओपिनियन पोल जे जाले, नाजाल्यार आमी आज आमदार म्हणून आमकां चान्स फावो जालो, मुख्यमंत्री म्हणून जाले, MP जाले, MLA जाले, कित्याक? इट वॉज बिकॉज ऑफ दिस ओपिनियन पोल. Otherwise, you would have been a district somewhere in Maharashtra. It was the opportunity that Pandit Nehruji gave Goans. त्या वेळार काँग्रेसाचे सरकार आसूंक नाशिल्ले, बट ही गेव एन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर गोवन्स टू चूज देअर पाथ. With us being recognized as a union territory, being recognized as a state, Konkani being mentioned in the 8th schedule, all these are significant things that no matter what the Bharatiya Janata Party tries and says, no matter how much they belittle us, the contribution of Pandit Nehruji towards the state and towards the nation will always be remembered. समज जर तर पंडित जवाहरलाल नेहरू जर नाशिल्ले जाल्यार कदाचित आमी एक खंयचे तरी महाराष्ट्राचे डिस्ट्रिक्ट आसताशिल्ले. जेन्ना गोंय लिबरेट जाले तेन्ना पंडित जवाहरलाल नेहरून सांगले गोंयच्या जनतेक डिसायड करूनी कितें करपाक जाय तें. विलिनीकरण करपाक जाय, तुमकां सेपरेट युनियन टेरिटरी रावपाक जाय काय तुमकां स्टेट जावपाक जाय. ताणें 10 वर्साचो विंडो दिल्लो आनी सांगिल्ले गोंयच्या जनतेक डिसायड करूनी की गोंयचे फ्युचर कितें आसचें तें. म्हाका दिसता ह्या गोंय राज्याच्या सरकारान तांच्या विचाराची मातशी इल्ली बुद्धी घेवची आनी तांच्या विचाराचेर वचचें. कित्याक आज गोंयची जनता सांगता की आमचे जागे प्रोटेक्ट करा, आमची भाटां बेसां प्रोटेक्ट करा. आज आमचे युवा जे आसा तांकां नोकऱ्यो दिया. भुतानी सारखे प्रोजेक्ट, डेल्टिना सारखे प्रोजेक्ट, DLF सारखे प्रोजेक्ट गोंयची जनता सांगता नाका. गोंयची जनता सांगता जागे कन्वर्ट करूं नाका. म्हाका दिसता ह्या गोंय राज्याच्या सरकारान गोंयच्या जनतेचो आवाज आयकपाक जाय आनी गोंयच्या जनतेक जे जाय तें दिवपाक जाय.